हांव ब्रदर आनी ब्रदराच्या टिमीक थँक्यू म्हणटा, कित्याक फाटल्या दिसांनी म्हाका खूब पेन जाताली पोटाक आनी म्हाज्या फाटीक खूब पेन जाताली. म्हाका उठोंक जायनासलें, म्हाका बसोंक जायनासलें, चलोंक जायनासलें आनी हांव कामाक वयतालो तसोच. आनी मागीर फाटीं सप्टेंबरान हांव ब्रदरी कडेन मागण्यांक आयलो आनी हांवें मागलें, म्हाका म्हटलें बरें कर, हांव फादर ब्रदरीचें टेस्टमेंट करतलो म्हणून. आनी हांव खरेंच बरो जालो, इतलो बरो जालो की आतां म्हाका इल्ली पासून पेन ना. आनी ताका लागून हांव ब्रदरीक थँक्यू म्हणटा, ब्रदराच्या टिमीक थँक्यू म्हणटा.